नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. केंद्र अर्थसंकल्पांत मॅरिटायमा खातीर तजवीज केल्ल्या निधीक लागून गोंयची ब्लू इकॉनॉमी घटमूट करपाक मजत जातली. तशेंच शिपींग बंदर नुस्तेमारीक लेगीत हाका लागून फायदो जातलो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कोंकणी भाशेचो वारसो नेणट्यांनी फुडें व्हरपाक जाय. सरकारी कोंकणी भाशे खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो राबयता. ह्या येवजणेचो लाव घेवन कोंकणी भाशेक समृद्ध करपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. पणजी स्मार्ट सिटीचे 35 प्रकल्पांमदले 26 प्रकल्पांचें काम पुराय जालां अशी माहिती स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचे मुखेल अधिकारी संजीत रॉड्रिक्स हांणी दिल्या. आतां पुराय खबरो. केंद्र अर्थसंकल्पांत मॅरिटायमा खातीर तजवीज केल्ल्या निधीक लागून गोंयची ब्लू इकॉनॉमी घटमूट करपाक मजत जातली. तशेंच शिपींग बंदर नुस्तेमारीक लेगीत हाका लागून फायदो जातलो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ल्हान तशेंच मध्यम उद्देगां खातीर रिणाच्या स्वरुपांत क्रेडीट सुविधा, डिजिटल मळाक घटमूट करपा खातीर साधन सुविधा वाडप, मनीस कुशळटाय, पर्यटन, भलायकी, आदिवासी कल्याण, पर्यटन थळाची उदरगत, हिल इन इंडिया, एर कार्गो येरादारी घटमूट करप, बंदरावेल्यान फार्मा एक्सपोर्ट अशे म्हत्वाचे निर्णय बारीकसाणेन विचार करून घेतल्यात. हाका लागून वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन हिणें सादर केलो हो अर्थसंकल्प सर्वसामान्यांचो विचार करून एक समतोल आशिल्लो अर्थसंकल्प जाता अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. ह्या सगळ्या निर्णयाचो योग्य राज्याक फायदो जावन रोजगार तशेंच येणावळ मेळपाक हातूंतल्यान मजत जातली अशें ह्या वेळार तांणी म्हळें. पणजी स्मार्ट सिटीच्या 35 प्रकल्पांमदले 26 प्रकल्पांचें काम पुराय जालां अशी माहिती स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचे मुखेल अधिकारी संजीत रॉड्रिक्स हांणी दिली. कांय प्रकल्पांचें काम 31 मार्च मेरेन पुराय जातलें अशें तांणी सांगलें. स्मार्ट सिटी प्रकल्पा वरवीं सुरू आशिल्ल्या कामांचो नियाळ घेवपाक घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. कोंकणी भाशेचो वारसो नेणट्यांनी फुडें व्हरपाक जाय. सरकार कोंकणी भाशे खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो राबयता. ह्या येवजण्यांचो लाव घेवन कोंकणी भाशेक समृद्ध करपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कोंकणीच्या साहित्यान आनीक भर पडपाक जाय आनी देखून साहित्यांनी काम करचें पडटलें अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. गोंय कोंकणी अकादेमी वतीन 38वो राजभास दीस आनी कोंकणी साहित्य आनी भाशा सेवा पुरस्कार भेटवण सुवाळ्याचें आयोजन केलें. त्या वेळार मुखेलमंत्री मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ह्या वेळार दिल्ली साहित्य अकादेमीचे उपाध्यक्ष प्रोफेसर कुमुद शर्मा, राजभासा सचीव प्रसाद लोलयेकार, राजभाषा संचालनालयाचे संचालक प्रशांत शिरोडकार, गोवा कोंकणी अकादेमीचे सचीव पराग नगरसेकार तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. भारत हो भोवभाशीक देश, मात ग्लोबलायझेशनाच्या काळांत भारतांतल्यो सुमार 2500 भाशा लुप्त जायत चल्ल्या अशें युनेस्कोची नोंद म्हणटा. आमच्यो भाशा आमकां संस्कृताये कडेन, इतिहासा कडेन आनी लोकजिणे कडेन जोडटा. तशेंच देशाचो एकचार तिगोवन दवरता अशें मत कुमुद शर्मा हांणी ह्या वेळार व्यक्त केलें. भाशेची जपणूक म्हळ्यार अस्तित्वाची जपणूक अशें तिणें ह्या वेळार खासा नमूद केलें. गोंयांत मादक पदार्थ विरोधी कारवाय करतना कोलवा पुलिसांनी 2 गांजा पुरवणदारांक अटक केल्या. अटक केल्ल्या दुबावितांची नांवां राकेश मेघवाल आनी सागर पाणीग्रही अशीं आसा. दोगांकूय उदयपूर आनी ओडिशा हांगासान अटक करून हाडल्यात. ही कारवाय कोलवा पुलिसांनी केली अशी माहिती दक्षिण गोंयचे पोलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा हांणी आयज मडगांवां घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली. ह्या दोनूय दुबावितांक 4 दिसांच्या पोलीस कोठयेचो रिमांड दिला. ह्या आदी कोलवा पुलिसांनी 29 डिसेंबराक केल्ल्या कारवायेंत सोनू कुमार चौहान हाका अटक करून ताचे कडल्यान 2.40 लाखांचो गांजा जप्त केल्लो. दुसरी कारवाय 12 जानेवारी केली. त्या वेळार विनायक चौहान हाका अटक करून ताचे कडल्यान 3.8 लाख रुपयांचो गांजो जप्त केल्लो. भलायकी चड बरी ना जातकच वा रोग बरो जावपाची शक्यताय साप उणी जातकच खंयच्याय मनशाक बरेच त्रास सोंसचे पडटा. हो निमणो खीण सुसह्य जावचो अशा दुयेंतींक भलायकीची राखण करपी आनी जातात त्यो वेदना उणो करपी उपचार जाय आसता. अशा भलायकी सेवा दिवपी खासा पॉलिएटिव्ह केंद्राक मजत करपी अर्थीक येवजण राज्य सरकारान चालीक लायल्या. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी ह्या विशीं म्हायती दिली. आम्ही ऑल टुगेदर 20 पेशंट आयले जर जाय जाल्यार तांकां वार्षिक 2,50,000 तांकां मदत करतात आनी ही मंथली 2,50,000 तांकां मंथली मदत करतात. तातूंत भितर पेमेंट टू सिनियर डॉक्टर्स, पेलेटिव्ह केअर कन्सल्टंट आसात तांकां 60,000, पेमेंट टू मेडिकल एंड पॅरामेडिकल टीम 1 लाख, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एक्सपेन्सीस सच एज इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर, टेलिफोन, मोबाईल, न्यूजपेपर 5,000, मेडिकल एक्सपेन्सीस 35,000, फूड एंड रेजिडेंशियल एक्सपेन्सीस 50,000. ऑल टुगेदर इन अ मंथ वी गिव देम 2,50,000. अशी बाकीची ऑर्गनायझेशन जांचे रजिस्ट्रेशन जे जाल्ले आसा ते कोऑपरेटिव्ह एक्ट 1860 हाच्या अंडर ती रजिस्टर आसपाक जाय आनीक 3 वर्सांची. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. मुरगांव बंदरांतल्या उड्डाण पुलाक जोडपी मार्गार घाल्ली गेट मुरगांव बंदर प्राधिकरणान काडचीच पडटली अशी शिटकावणी वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. मुरगांव बंदराक जोडपी नव्या उड्डाण पुलाचे एका सप्तका पयलीं केंद्रीय रस्तो आनी म्हामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें आनी दुसऱ्या दिसा बायणांतल्या त्या पुलाक जोडपी मार्गाचेर मुरगांव बंदर प्राधिकरणान गेट घाली. ताका लागून फुडाराक बायणांतल्या लोकांक हो मार्ग बंद जावपाची भिरांत उप्रासल्या.
हालींच ह्या विशयाचेर नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार हांणी तिडक उक्तायली. ह्या विशयाचेर उलयतना आमदार साळकार हांणी म्हळां की आपणें हो प्रस्न मुखेलमंत्र्या मुखार मांडला आनी तांणी हातूंत लक्ष घालून तो सुटावो करपाचें उतर दिलां. आमची कोंकणी भास सुरक्षीत दवरपा खातीर फुडले पिळगेक कोंकणी भास उलोवपाक वाचपाक उर्बा दिवपाक जाय. कोंकणी राजभास दिसाचें म्हत्व तांणी जाणून घेवपाची गरज आसा अशें मत कला संस्कृती संचालक सगूण वेळीप हांणी उक्तायलां. पणजे कृष्णदास श्यामा मध्यवर्ती ग्रंथालय आनी कला संस्कृती संचालनालय गोंय हांच्या जोडपालवान संस्कृती भवनांतल्या कला दालनांत सोमारा कोंकणी राजभास दीस आनी ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाल्ले साहित्यीक रवींद्र केळेकार तशेंच साहित्य अकादमी पुरस्कार मानेस्त मनोहरराय सरदेसाय यांची जन्मशताब्दी अशी जोड कार्यावळ जाली. ह्या अर्माचेर ज्येष्ठ कवी प्रकाश नायक, लेखक तशेंच चित्रपट निर्माती ज्योती कुंकळकार, रवींद्र केळेकार हांचे पूत गिरीश केळेकार, मनोहरराय सरदेसाय हांचे पूत सुनील सरदेसाय, ग्रंथालयाची अभिरक्षक सुलक्षा कोळमुळे, प्रशांत फट्टे आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. प्रकाश नायक हांणी घटक राज्य राजभास आनी कोंकणीचो 8व्या परिशिश्टांत आस्पाव ह्या आंदोलनाची सविस्तर म्हायती सांगून तातूंत रवींद्र केळेकार आनी मनोहरराय सरदेसाय हांच्या योगदानाचो उल्लेख केलो. पणजी स्मार्ट सिटीच्या 35 प्रकल्पांमध्ये 26 प्रकल्पाचे काम पुराय जालां अशी माहिती स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचे मुखेल अधिकारी संजीत रॉड्रिक्स हांणी दिल्या. कांय प्रकल्पांचे काम 31 मार्च मेरेन पुराय जातलें अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. स्मार्ट सिटी प्रकल्पा वरवीं सुरू आशिल्ल्या कामांचो नियाळ घेवपाक घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. रस्त्याची चडशीं कामां 31 मार्च मेरेन जातलीं तशेंच लँडस्केपींग, फुटपाथ, रंगकाम ही कामां 30 जून मेरेन जातलीं अशी माहिती तांणी दिली. आकाशवाणी पणजीच्या सप्तकी लायव्ह फोन इन कार्यावळींत आयच्या संवसारीक कांक्र दिसा निमतान फाल्यां दनपारां अस्तुरी कार्यावळींत 12:05 ते 1 वरां मजगतीं तुमकां आयकूंक मेळटलो गोंयचे नामनेचे कॅन्सर सर्जन डॉ. शेखर साळकार हांचे कडेन डॉ. शकुंतला भरणे हांणी सादिल्लो संवाद. फोन करून आपलो प्रस्न विचारपा खातीर संपर्क करात 222-4457 आनी 2421-285. गोंय शिक्षण उदरगत महामंडळान संत सोहराबाई MBA ज्ञानवृद्धी शिश्यवृत्ती बर्सरी येवजणे खातीर पात्र विद्यार्थ्यां कडच्यान अर्ज मागिल्ल्यात. 2023-24 आनी 24-25 अशा दोनूय शिक्षणीक वर्सां खातीर लाव घेवपाक पात्र आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांनी अर्ज करचे अशें गोंय शिक्षण उदरगत महामंडळान सांगलां. गोंयच्या शिक्षणीक संस्थांनी शिकप्यांनी कुटुंबाची वर्सुकी उत्पन्न 5 लाख रुपया सकयल आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक ह्या येवजणे खाला 40,000 रुपया मेरेन अर्थीक मजत मेळटा. 10वी उपरांत पदवी अभ्यासक्रम, 12वी उपरांत पदवी अभ्यासक्रम आनी पदवी उपरांत पदव्युत्तर अभ्यासक्रमाचे शिक्षण घेवपी विद्यार्थी ह्या येवजणे खाला अर्ज करपाक शकतात. पात्रतायेचे निकश पुराय जातकच हे अर्ज ग्राह्य धरतले. गोंयच्या सर्वसमावेशक भलायकी जतनाय घेवपाच्या आदर्श मॉडेलाचें एक मुखेल उदाहरण म्हळ्यार गोंय सरकाराच्या भलायकी सेवा संचालनालयान कॅन्सराचे निदान आनी उपचार करपाक दिलो मुखेल व्हड उपाय येवजण. 4 फेब्रुवारी संवसारीक कॅन्सर दिसा निमतान राज्यान आपल्या नागरिकांक अत्याधुनीक आनी सर्वोत्तम उपाय दिवपाची वचनबद्धतायेची परत खात्री दिल्या. कॅन्सर हो एक रोग जाचे नांव जरी घेतले तरी संवसारभरांतल्या लोकांच्या मनात भंय निर्माण जाता. हो रोग शेकड्यांनी वर्सां पासून लोकां मदीं हुस्क्याचो विशय जावन आसा. कॅन्सराचेर मात करपा खातीर जागृताय आनी आळाबंद हाडप हे सगळ्यांत बरे पर्याय अशें शास्त्रज्ञांनी स्पश्ट केलां. देखून संवसारभर कॅन्सरा विशीं जागृताय करपाचे खाशेले यत्न सुरू आसात. भारतांतल्या सगळ्या राज्यां मदीं कॅन्सरा विशीं जागृताय निर्माण करपाच्या आनी अभिनव उपाय चालीक लावपाच्या मळार गोंय मुखार आसा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. आतां मेरेन राज्यांत कॅन्सराचें निदान करपा खातीर मोबायल कॅन्सर व्हॅन सुरू केल्या. आतां मेरेन कॅन्सराचें निदान करपा खातीर ह्या मोबायल कॅन्सर व्हॅनांतल्यान 2794 जाणांची तपासणी जाल्या. निरोगी बायलो निरोगी गोंय म्हळ्यार SMSG प्रकल्प राज्यांत आय ब्रेस्ट परीक्षण करता. ह्या साधनाच्या आदारान स्तनाच्या कॅन्सराचें निदान करपा खातीर हो प्रकल्प 26 ऑक्टोबर 2021 वर्सा सुरू केल्लो. युवराज सिंग फावंडेशन, भलायकी सेवा संचालनालय, लायफ सायन्सीस आनी SBI फावंडेशन हांच्या सहकार्यान हो प्रकल्प चालीक लायला. स्तन कर्करोग तपासणी शिबीर आयोजीत केल्यात. शिक्षणीक संस्था, NGO, धार्मीक गट, स्वयंसेवी स्वताची मदत करपी गट आनी उद्योगधंदे हांच्या सहकार्यान स्तनाच्या कॅन्सराची तपासणी शिबिरां घडोवन हाडल्यात. फुफ्फुस कर्करोग ही सुविधा उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटल, उपजिल्लो हॉस्पिटल तशेंच जायत्या प्राथमीक भलायकी केंद्रांनी उपलब्ध आसा. गोंयचे भलायकी सेवा मॉडेल हेर राज्यां खातीर आदर्श जावपाक लागला अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. केंद्रीय अर्थसंकल्पांत मॅरिटायमा खातीर तजवीज केल्ल्या निधीक लागून गोंयची ब्लू इकॉनॉमी घटमूट जातली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कोंकणी भाशेचो वारसो नेणट्यांनी फुडें व्हरपाक जाय. सरकार कोंकणी भाशे खातीर वेगवेगळ्यो येवजणी राबयता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. पणजी स्मार्ट सिटीचे 35 प्रकल्पांमध्ये 26 प्रकल्पाचें काम पुराय जालां अशी माहिती स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचे मुखेल अधिकारी संजीत रॉड्रिक्स हांणी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.